भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. John chapter 12 verse 36 जुवा प्रमाणे शुभ वार्तान 22:12 आणि 6 उतार आमकां सकाळच्या वेळा ह्या शनिवाराच्या दिसा आशिर्वादाचे बेसांवाचे कृपेचे हे उतार अशें म्हणटात तर उजवाड तुमच्या सवे आणखी आसतना उजवाडाक सतमाना. उतार म्हणटा की तर उजवाड तुमच्या सवे आणखी आसतना उजवाडाक सतमाना. उजवाडाक सतमाना तवळ तुम्ही उजवाडाची भुरगीं जातल्यात. आमी उजवाडाची भुरगीं जावंक जाय. उजवाड कोण? जेजू. जेजू त्या जेजूक सत मानूंक जाय. नगी सोम्या कित्याक म्हज्या जिवितांत आयला हांवें चिंतन फुरो जायते पटी कित्याक म्हाकाच एटॅक आयले. म्हज्या मगच्यान जायती सवालां आमच्या जिवितांत आसता जायती क्वेश्चन आमच्या जिवितांत आसा. तर क्वेश्चनाच्या बदला हांव कितलो उजवाडा लागीं आसा हांव कितलो उजवाडा थंय आसा कितलो उजवाडाचो मोकर्ते आसा. परतून आमकां जुवा प्रमाणे शुभ वार्तान 8:12 म्हणटा की जेजूस ह्या संवसाराचो उजवाड. जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड. म्हज्या मगच्यान परतून जुवा प्रमाणे शुभ वार्तान 9:5 म्हणटा हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड. हांव ह्या संवसारांत आसा सर हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. तर जेजू म्हणटा हांव आल्फा हांव ओमेगा हांव आरंभ हांव अंत. हांव काल आसलो आज आसा आनी फाल्यां आसतलो. तुज्या शापाय शमाय जावं फुरो माय पाय या तांच्यानी आजो आजच्या टायमार त्या पुर्वजा जावन हांव आसलो आतां आसा मुखारी पिळगे पिळग्या पर्यंत आसतलो. त्या खातीर म्हज्या मगाच्यान देवाक सगळें कळीत आसा. उडास दवरया आमी. म्हजी आवय बापूय आवय कितें कोण कशें आज मुखली पिळगी कशें सगळें त्या सोम्याक कळीत आसा. आमी चड चिंतून ह्या सकाळची आमची तकली पाडून घेवची नाका. त्या खातीर म्हज्या मगाच्यान एगडी देवाक अर्घ दिया. देवाक अर्घ दिया. तुजी भुरगीं नात्रां कितें जातालीं तुजी माय पाय इवन डॅडी मम्मी आनी कोण पूर चिंतून आमी जावं फुडकार गाते आसा.
हे सकाळच्या वेळा तुका रसल्या देवाक अर्घा दी, तुका सांबाळच्या देवाक अर्घा दी, तुजो फुडार चलोवन व्हरच्या देवाक अर्घा दी, तुज्या जिवितान मांडावळ हाडल्या त्या देवाक अर्घा दी, तुजे उण्यापण पयस तुजो मोग केल्ल्या त्या देवाक अर्घा दी. बापा तुका ह्या सकाळच्या वेळा आमी अर्घा दिता आसतना तूं विस्वासी दयाळ आनी हे घडी आमकां राखून आसाय, सांबाळून आसाय. अर्घा तुका सर्गीच्या बापा. मगाच्या न्हू जावं फुरो आमच्या एका घरान एका रुमान काळोख आसा. इतलो काळोख आसा कांयच दिसना. काळोख खंयतून आयलो म्हणून काळोखाक मारूंक गेल्यार काळोख वेता गे, काळोखा शिराप गेला काळोख वेता गे, काळोखा धांवडोंक चिंतला काळोख वेता गे. ना, काळोख वसायचे जाल्यार तुवें कॅन्डल त्या रुमान पेटयची, तेन्ना तो काळोख पयस वता, उजवाड त्याच वटेन फांगता. म्हज्या मोगाचें न्हू हें आमकां कळीतच आसा. जेन्ना उजवाड खंय आसा थंय काळोख रावोंक साध्य ना. त्या खातीर उजवाड जावन जेजू ह्या संवसारांत आयला तर म्हजी आनी तुजी जिवीत त्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत आमकां भोव अपुरबायेन जॉन चॅप्टर 9:5 म्हणटा, हांव ह्या संवसारांत आसा सर, हांव ह्या संवसाराचो उजवाड, हांव ह्या संवसारांत आसा सर, हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. म्हळ्यार तूं उजवाडा थंय रावचें, म्हळ्यार म्हजे थंय राव, म्हजे थंय राव. ह्या तरणाट्यान 23 वर्सां 23 वर्साच्या तरणाट्यान आपूर बायशे एक टेस्टमनी ताणें दिल्ली आनी ते टेस्टमनी अशें म्हणा लागलो की ब्रदर हांव एक क्रिस्ती भुरगो, हांव म्हज्या ल्हानपणांत मम्मीन मिसांव सांगतालो, मिसांव येतालो, 10वी पर्यंत मागण्यांत आसलो, 10वी पर्यंत भक्तीपणान जिवीत जियेलो. जेन्ना कॉलेजचे पावंडे चडल्या तक्षण हांवें मागणी, मीस, आराधन, देवबिरांत सोड सोडली. कळीत ना सगळे एकच, कित्याक सगळे कॉमन पाता करिना ती, सगळो संवसार जियेले हांवें जीव कितें, म्हाका एकच टायम आसचो, एन्जॉय कसो एक टायम. फाल्यां म्हाका पियोंक मेळटा गी, इवन जावं फुरो थोडे दीस कितें जाल्यार म्हाका पियोंक मेळटा गी, गम्मत करूंक मेळटा गी, डिस्को वचूंक मेळटा गी, ड्रग्स पियोंक मेळटा गी, इवन चेडवां सांगता भोवंक मेळटा गी. जे कितें आसा तें करीचें, कित्याक म्हजी तरणाट प्राय आनी एन्जॉय केलें, गम्मतेर जियेलो. काळोख मणस म्हाका कळीत ना, देवसर कोण मणस म्हाका कळीत ना, कित्याक हांव जिवीत एक गम्मत जिवीत तातूंत हांव कम्फर्टेबल आसलो. आनी परगांवांत हांव बऱ्या रितीन आसलो, शिकतालो, काम करतलो, एन्जॉयमेंट तो मग्न जावन आसलो. एक दीस हांव सकाळीं ब्रश करून वता आसतना म्हज्या उश्टे भायर काडटा आसतना रगत येवंक सुरू जालें. कितें म्हण कळोंक ना जाल्यार रगत कंटिन्यू त्या दीस आसलें. दुसरें सेम, तिसरें सेम. हांव देदस पयस जालो, सगळे हात पांय कांपोवंक सुरू जाले. आनी म्हज्या इश्टा कडेन सांगलें अशें अशें म्हण. इश्ट म्हणा लागलो की जावं फुरो तूं कंडपडे गुटखा खाताले, जावं फुरो एक वायट जिवीतून जिवन आसलें, जावं फुरो देव तुका परतून आपयते आसा. सगळे म्हजे हात पांय कांपोवंक सुरू जाले. कितें मम्मीक आनी डॅडी फोन केले, हांव अशें अशें कितें कश्टां सांपडलां. ताणें क्विकली म्हाका आपयलें आनी ट्रिटमेंटाक म्हाका मणिपाल व्हेलें. मणिपाल व्हरता आसतना थंय डॉक्टर म्हणलें की थ्रोट कॅन्सर 2nd स्टेज. म्हजी सपनां, म्हजी आशा, हांवें कितें करीचें म्हूण चिंतलें, जितलें गम्मत केलें आनकी करूंक आसलें म्हाका, सगळें प्रिपरेशन करनासलो हांव, सगळें वेस्ट जालें. दोळ्यांत ती दुकां गळोवंक लागली, म्हजे आवक मोटवे जाले. आतां हांवें कितें करचें? हा सगळे तरणाटे गम्मतेर आसात, हांव एकलो सांपडाला, हांव एकलो कश्टला. त्या दीस रडलो रडलो रडलो. लास्ट म्हाका एकच कळ्ळें की एकल्या द्वारे म्हाका सुखताला म्हणून साध्य आसा. त्याच एकल्याक हांवें सोण सोडल्या म्हज्या जिवितांत, तो जावन आसा जेजू, तो जावन आसा जेजू. हांवें जेजूक सोडलें, जेजूतान पयस केलो, काळोखाच्या कामान मग्न जालो, काळोखांत एक जावन रावलो, काळोखच म्हजें जिवीत जालें. आनी हांवें निर्धार केलो एक कुमसार जाता. डॉक्टराक सांगलें की कित्याक म्हणल्यार 2nd स्टेज कॅन्सर, हांव तरणाटो, म्हाका पयले एक रिट्रीट करूंक जाय.
म्हाका 1 हप्तो टायम दे. डॉक्टर म्हणलो ना, 1 हप्तो तुवें टायम घेतलो म्हणजे तुवें कॅन्सर विसरता आनी सगळें तुका उलोवंक जावचें ना, खावंक जावचें ना, कित्याक तुजी स्टेज एंड जाताली. डॉक्टराक उतरनाटो म्हणलो कितेंय जावं आवय बापायक म्हणालो हांव मरोंक येता आसा पयलें म्हजें जिवीत हांवें बदलीचें. डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा त्या सुद्दां रितीर गेलो. 1 हप्तो सुम्या लागीं बसलो, पश्चाताप करी लागलो. बरो कोमसास जालो. जेजुले सुम्या तुका हांवें सोडला आनी काळोखा थंय हांव एक जावन रावलो. म्हजी काकूत रिट्रीट येतवारी ताका भरवसो धैर्य मेळ्ळें. परतून ट्रिटमेंटाक मणिपाल गेलो. डॉक्टर म्हणालो तुजी 2nd स्टेज कॅन्सर तशीच आसा. परतून आमी सगळें ट्रिटमेंट चालू करया, ऑपरेशन करया. हो तरणाटो म्हणालो डॉक्टरान जायती संकेत दिल्ले, इवन ऑपरेशन ताळो येना आनी कितें जायते म्हणलें. ब्रदर सगळे ट्रिटमेंट 6 म्हयन्या भितर जाले. परतून म्हजो ताळो येयलो. जेजून म्हजी पिडा बरी केली. सगळे समस्या तावन जेजून म्हाका सुटका पयली. म्हाका कॅन्सर दिल्ल्या त्या सुम्याक हांव काळजांत जावन अर्घा दिता. आनी हो तरणाटो म्हणालो की मरता पर्यंत म्हज्या सुम्या थंय वसवाडा थंय हांव एक जावन रावता. त्या खातीर एगडी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू सांत पाऊल आमकां म्हणटा की भोव आपुरबायन 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 पळय. 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 म्हजी झूज हांवें बऱ्या रितीन झुजला, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव बऱ्या रितीन धांवला, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. हो तरणाटो म्हणा लागलो की ह्या 7 म्हयन्यांत हांव हर एक दीस सुम्या थंय एक जावन रावलो. कित्याक हर एक पातका सांगले हांवें जैत वेलें. जेजू म्हज्या आदाराक रावलो, जेजू म्हजे थंय रावलो. हांव उजवाडा थंय एक जावन रावलो. सांपवलो जिवीत पळय म्हज्या मोगाचे न्हू. साऊल आसल्या त्याच सावलाक जेजून पावल केलो. रात दीस सुम्याच्या राजांत ताणें काम केलें. मोगाचे न्हू आमी ह्या संवसारांत जायते कमयता, जायते जोड दवरला. कितली आत्मीक देणी आमी जोड दवरला. कितल्या लोकांच्या जिवितांत कितें म्हण बरेपण केला. कोणाक म्हण एकल्याक आमी जेजूक दिला गी. कोणाची दोळ्यां ते दुकां पुसून काडला गी. कोणी कश्ट जाता तेचेर वचून ताका बुजयला गी. कोणाच्या आदाराक हांव पावला गी. हो तरणाटान दिल्ली टेस्टिमनी अशी आसली की ह्या 7 म्हयन्यांत ब्रदर हांव थोड्या पिडेस्ताक म्हणलो हॉस्पिटलांत. हांव कॅन्सर पेशंट, हांव तरणाटो जावन थोड्या पिडेस्ताक मेळ्ळो. आनी कितें पडटा 1 हप्तो रितीरेन हांवें मागण्याच्या स्पिरितान भरलो तस भावार्थ दुसऱ्याक हांवें दिलो. हेरां खातीर मागूंक सुरू केलें. हे 7 म्हयने एक मागण्याचे प्राचिताचे देवविनंती जिवीत जियेल्या कारणा खातीर त्याच सुम्यान संपूर्ण ह्या पिडेतावन म्हाका सुटका लाभयली. आज सांत पावला जिवितांत आमकां म्हणटा की एकच उतार भोव आपुरबायेचे. हे उतार हांवें आनी तुवें सांगूंक सुकोंक जाय. मुखल्या दिसांनी 2 तिमोथीच्या पत्रांत 4:7 म्हजी झूज हांवें बऱ्या रितीन झुजला. म्हजी झूज हांवें बऱ्या रितीन झुजला. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आज म्हज्या मोगाचे न्हू म्हजो आनी तुजो भावार्थ वो आपुरबायेन आमी सांबाळूंक जाय. आनी म्हज्या आनी तुज्या तोंडांतल्यान ते उतार येवंक फावो. म्हजी धांव हांव बऱ्या रितीन धांवला. हांव न्हय गी पातकाच्या वाटेर न्हय गी पितीसपणाच्या वाटेर न्हय गी आनी खंयच्या संवसारी ब्रेस्कायच्या वाटेर न्हय. सुम्या तुज्या सांगाता म्हजी धांव हांव बऱ्या रितीन धांवला. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू हे गायनान भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. तुज्या साथार जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. तुझे विणे ना शांती ना बरवसो. जेजू तू
मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं अज्ञाचो कुवा सोडवणेचो जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं अज्ञाचो कुवा सोडवणेचो पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा जिवाक लागून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा कृपाक लागून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं अज्ञाचो कुवा सोडवणेचो जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं अज्ञाचो कुवा सोडवणेचो कुवा सोडवणेचो. प्रेज द लॉर्ड. बेलतंगडीतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाचे दुवेक 3 वर्सां जावन भुरग्यांचे देणे फावो जावन नातलें. ती सदांच भुरग्यांच्या देण्या खातीर राखून आसली. एक पटी तें प्रेग्नेंट जालें तरी पूण थोड्या इश्यूजा वरवीं ताका अबॉर्शन जालें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी हर एक दिसा सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासल्यां. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्यां. आनी आतां देवाच्या दयेन तें 3 म्हयन्यांचें गोरवार येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. गोंयांत हांव एकली बहीण आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो बापूय 5 वर्सां जावन पॅरलायज जाल्लो. ताका चलोवंक सयत जायनासलें. तेन्ना आमी ताका हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेलें. त्या वेळार डॉक्टरांनी ताचें स्कॅनिंग करीचें म्हणून सांगलें आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान वसार नासल्यां आनी तशेंच ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आमी मागोन आसल्यां. आनी देवाच्या दयेन आतां म्हज्या बापायचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. Psalm 34, 1-9. सरकाळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोंडाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला.
ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. कारकोळतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, सुमार वर्सां तावन हांव भुरग्यांच्या देण्या खातीर राखून आशिल्ली आनी ते दाडा डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विचारनाशिल्ली. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका 2 आपुरबायेचीं भुरगीं फावो जाल्यांत. तशेंच आमी एका घरा खातीर राखून आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या दयेन आमकां एक बरें घर फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजंतावन अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. लेस्टन म्हणलो भाव कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका थ्रोट इन्फेक्शन जाल्लें आनी कितले वखद केल्यारय थंय गूण जावं नातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विचारनाशिल्लो. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लो. आनी आतां देवाच्या उतराच्या सक्तीन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दिता. एक घडी आमच्या दोळ्यांक थांबया. हे सकाळच्या माग्या तुझी आनी म्हजी धांव सकाळी उठोन सांज पर्यंत कामां थंय आमची धांवगी न्हय गी. कितले केला रे पावना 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 तातूंत हांव धांवन आसा गी. आज तुका आनी म्हाका जीव दिल्ल्या जीव दाताराच्या सांगाता हांव धांवला गी. ताचे महिमे थंय एक जावन आसा गी. एक घडी चिंतून पळोवया म्हजो वावर कसलो जावन आसा. एकल्याक म्हणे जेजूक दिवं हांव सकला गी. एक घडी माग्या मोगाळा बापा आज आमी समर्पित हांव आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणचित्रण आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कश्टांत आसल्या, दुखा गळोवच्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर बापा. आमच्याले जायते लोकांनी माग म्हणला हे जण एकल्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्तान धुनी कर. कोण 2nd स्टेज 3rd स्टेज आज कॅन्सर वळवळतात, लास्ट स्टेजच्या कॅन्सर म्हणल्यार पिडेन वळवळतात, ह्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर बापा. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तच्या नांवान तांकां सुटका आनी सडवळ प्राप्त जावं दी. ह्या सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्या आशिर्वादीत कर. आमच्या तरणाट्याचो फुडार नंदनाचो जावं दी. सगळ्या वायटाचो निवार म्हणून तुझ्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. आज डिवायन रिट्रीट सेंटर नुवें गोवा हांगासर सोलोनासच्या रेतेरेसो दुसरो दीस जावन आसा. दनपाराच्या 2 वरां थावन सांजेच्या 7 वरां पर्यंत ही विशेष मांडवळ मांडून हाडल्या. आर्गां वाखाणी, शिकोवण, देवाचें उतर, मिसाचें बलिदान तशेंच पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन ह्या सुवातेर आसतलें. कोंकणी ट्रान्सलेशन इंटू इंग्लीश हांगासर आसतलें आनी ब्रदर प्रकाश आनी आमचे एंटायर डिवायन मर्सी टीम थंयसर हजर आसा. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा आमी जोड घेवया आनी येवकरिस्ताची सकत अनुभव करया. नोव्हेंबरच्या 22, 23, 24, 22, 23 आनी 26 तारीखेर विनयालया रेसिडेन्शियल रेतीर आसतली. शुक्रार, शनवार आनी आयताराचे हे दीस जावन आसात. थोडींच नांवां उरल्यांत. दया करून तुमची नांवां 9226948264 ह्या नंबराचेर दाखल करा. सोम्या संगीत 3 दीस खर्सूंक एक आपुरबायोचो अवकाश जावन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आज शनवाराचो दीस ज्ञानाश्रम अंधेरी ह्या सुवातेर सकाळीच्या 10 वरां थावन सांजेच्या 4 वरां पर्यंत एका दिसाची रेतेरीची मांडवळ आसा. आर्गां वाखाणी, शिकोवण, देवाचें उतर, विशेष आराधन थंयसर आसतलें. डिवायन मर्सी टीम आनी तशेंच इतर याजक थंयसर हजर आसतले आनी आमच्या सर्वांच्या गरजा पसत ते मागतले. सोम्याची दैवीक कृपा आनी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे नवे टेस्टमनीचे नंबर जावन आसा 9372190048. सदांच आमी मागया आनी दैवीक कृपा देवा थावन जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव एका वर्सांतावन म्हाका एक बरें काम फावो जावचे खातीर मागोन आशिल्ली.
त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्ली. तशेंच उपास करून हांव 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्ली आनी 1 वर्सा उपरांत म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स, हांव म्हज्या भावाक एक बरें काम फावो जावचे खातीर सदांच मागोन आशिल्ली आनी तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसारनाशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतराच्या सक्तीन म्हज्या भावाक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या आनी म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक दुबयंत एका बऱ्या इस्कॉलांत ॲडमिशन फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतराच्या सक्तीन म्हज्या पुताक एक बऱ्या इस्कॉलांत सीट फावो जाल्या. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. रिया म्हणली भयण उडुपीतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या क्लासीच्या एका फ्रेंडान इंटर्नशीप करूंक 81,000 भर आनी त्याच कंपनीन तुका काम करून दिता म्हणून सांगिल्लें. आमी सुमार जणां मुखांत सोदना केली आनी निमाणें हांवें 81,000 भरल्ले आनी 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव भाग घेवन आसतना म्हाका एक फोन आयलें तें फेक म्हणून आनी तें कळयल्या तक्षण आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्ल्या आनी 2 दिसांनी आजाप म्हणल्या बरी आमी भरल्ले पयशे आमकां पाटी फावो जाले. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. रिटा म्हणली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धुवेच्या हायर स्टडीजा खातीर हांवें बँकांत लोनाक एप्लाय केल्लें आनी तें लोन सँक्शन जावं नातलें. 2-3 म्हयने जाल्यारय कितेंच आमकां जबाब बँकांतावन मेळों नातली आनी तेदना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्या आनी उपरांत आमी बँकाक वेताना थंयसर तांणी आमचें लोन सँक्शन जालां आनी क्लाशीक वचयेत म्हणून सांगिल्लें. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. अर्गान तुका सोम्या जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू.